बेरेस्तारा सांजे वेळार मध्य प्रदेशांतल्या अलिराजपूर जिल्ल्यांतल्या बोरी पुलीस स्टेशन वाठारांत घरफोडीच्या साबार चोरयेचो तपास करपी गोंय पुलिसाच्या पंगडाचेर जमावान अचकीत हल्लो केलो. गोंयचो पुलीस पंगड बहादिया गांवांतल्यान ताब्यात घेतिल्ल्या दुबावितांक घेवन परत गोंया येता आसतना ही घडणूक घडली. चोरांचो फाटलाव करीत गोंय पुलीस पावले मध्य प्रदेशात. मात दुबाविताक अटक करून परत येवपाचो प्रवास पुलिसांचो थारलो धोक्याचो. मध्य प्रदेशांतल्या अलिराजपूर जिल्ल्यांत गोंयच्या 2 व्हड चोरी प्रकरणाची चवकशी करपा खातीर मध्य प्रदेशांत गेल्ल्या गोंय पुलीस पंगडाचेर लोकांनी हल्लो केलो. दुबाविताक अटक करून पंगड परत येताना थळाव्या लोकांनी पुलिसांच्या गाडयेचेर फातर मारले. ह्या हल्ल्यात गाडयांची जनेलां फुटून एका पुलिसाक किरकोळ दुखापत जाल्या. थळाव्या पुलिसांच्या आदारान परिस्थिती नियंत्रणात हाडली. तशेंच आरोपीक सुरक्षीतपणान पुलीस स्टेशनात हाडून हल्लेखोरा आड गुन्यांव नोंद केला. Bureau report, Gomantak TV.